काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा माशा म्हणटात। एक सायडीच्यान निराकार देवस्थान आनी दुसऱ्याच्यान निराकार स्कूल हाज्या मदीं हो ब्रिज चलत वचपाचो। आनी हांगा कितें जालें, जवळ जवळ 3 वर्सां सुमार हे पुलाचे 2 खांबे एक आनी तो कोसळिल्ले आनी ताका लागून मदीं लोखणाचे पायप घाल्ले। ते पायप पडिल्ल्यान स्कुलां वचपी भुरग्यांक डेंजर आसा म्हूण आमी न्यूज केलो आनी कॉन्सर्न ऑथॉरिटीक जाग आयली आनी 24 वरां भितर हे दोनी खांबे तांणी घाले आनी पायप लेवलिंग केलें। हें केलें तें बरें केलें, पूण हें केलें आतां जवळ जवळ 2 म्हयने जाले आनी 2 म्हयने जाल्यार पळय हे लोखणाचे बार आसा 4 हे वयर दवरल्यात आनी सकयल सिमीट घालां आनी दुसरे कडेन सारकें केलां, पूण हे बार दवरपाचें कारण कितें अजून कळूंक शकलें ना। जेन्ना स्कुलाक भुरगीं येतात किंवा स्कुलाची भुरगीं सुटलीं की ती मातशी गडबडीत उरतात आनी भुरगीं धांवतात। धांवता धांवता जर कोणी हांगा पडलो जाल्यार हे ताका सळटोपून तो पितामह भिस्माची परिस्थिती जाली। ताका जसो बाणाचेर न्हिदयल्लो तसली परिस्थिती हांगा येवन हाका ह्या सळांचेर न्हिदोवपाक जर कोणी पडलो जाल्यार कोणी भुरगो मरपाक शकता किंवा ताची तकली आपटली जाल्यार ताचे दोळे वचपाक शकतात, हात भितर पडलो जाल्यार हात पडपाक शकता। पूण कॉन्सर्न ऑथॉरिटी आमचें काम करता, पूण तांचे सुपरवायझर येवन हांगा सारकें पळयना काय कितें असो लोकांनी प्रश्न केला। आनी जर हांगा फाल्यां कितें दुर्घटना जावन कोणी जर वायट गजाल घडली जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो हें बी सांगचें। कारण खूब कडेन बॉम्ब ब्लास्ट जालो की अतिरेकी संघटना आसा ती जबाबदारी आपूण घेता की तो बॉम्ब ब्लास्ट घाल्लो तो आपणी घाल्लो आनी मेल्यार ताची जबाबदारी आपूण घेता म्हूण। तशी हाजी जबाबदारी कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन घेवची असो लोकांनी डिमांड केला। ना जाल्यार जातले बेगीन हें सारकें करचें अशें लोक मागतात। इन गोवा खातीर विशाम प्रभू गांवकार, काणकोण।